आकाशवाणी पणजी. ऐकूया वळेरी मतदाता जंक्शन. एकामेकाक मेळटले, लोक मेळटले, वोट घडटली लोकशायेची सिस्टम, लोकशायेची सिस्टम. मतदार जोडटले तेन्ना जातले सोबीत नवे कनेक्शन, सोबीत नवे कनेक्शन. मतदाता जंक्शन, हॅशटॅग मतदाता जंक्शन, मतदाता जंक्शन, हॅशटॅग मतदाता जंक्शन. आयच्या वळेरेंत आयकुया IT application part 1. नमस्कार इश्टानो, स्वागत आसा तुमचें. नमस्कार. अरे अरे भारत, कितें जालें? खर्शेता कित्याक? आगो भारती, कितें सांगू, जेन्ना सावन हे हेल्थ कॅराचे ॲप डावनलोड केला तेन्ना सावन सगळ्यांत चड गूण मेळोवपा खातीर धांवतच उरता, म्हणून खर्शेत आसता. आं, अशें आसा तर. आं, पळय, आयज योगायोग असो की आयची आमची कार्यावळ अशाच कांय एप्लिकेशना बद्दल आसा, जाच्या उपेगान तुमी मतदारा कडेन संबंदीत गरजो आनी म्हायती मेळोवपाक शकतात. वा. या श्रुती, तूं आयज ऑफिसाच्या एप्लिकेशनाचेर म्हजी बी ऑर्डर प्लेस कर न्हय प्लीज. आयज म्हजो फोन हँग जाता गो परतून परतून. अरे अरे भावा, हो फोन केन्ना बदलतलो तूं? सुनील यार, म्हज्या आवडीचो मोबायल वर्जन येतकूच रोकडोच घेता. आं, तर आतां कोण कोण कितें कितें ऑर्डर करपाक सोदतात, बेगीन सांगात. एक cappuccino with bread pizza. Hey hi, कितें चल्लां? हाय, यो यो कल्पना, श्रुती ऑर्डर करता आमचे खातीर. वा मज्जा. तर म्हजोय टायमींग सारको आसा, तर म्हज्याय खातीर ऑर्डर करा प्लीज. यार, आयकला इलेक्शन जावपा आसा म्हण. हय हय, हांवें आयकलां. बरोबर आयकलां. यार, म्हाका म्हज्या वोटर आयडीत म्हजो एड्रेस चेंज करपाचो आसा. केन्नाय लीव घालून वचचेंच पडटलें. आगो, लिवेची कितें गरज आसा? Election commission website eci.gov.inचेर दावे वटेन ICT app एप्लिकेशनाचेर क्लिक करतकच तूं वोटर हेल्पलायन ॲपांतलें हें काम आतां कॉफी पियेतनाय करपाक शकता. हय, हें पळय यार, हातूंत खुबशे ऑप्शन आसात, जशे KYC app, cVIGIL app, booth app, PWD app, voter turnout app. आनी हे घे श्रुती, तुज्या खातिरूय ॲप आसा, वोटर हेल्पलायन ॲप. आ, आनी हे पळयात, म्हणटा म्हणटा ऑर्डरूय आयली. वा, सारके टायमार आमी जमली. वेंचणूक आयोगाच्या IT विभागाचे संचालक श्री अशोक कुमार हांचे कडल्यान ही माहिती करून घेवया. IT application को बढ़ावा देकर भारत निर्वाचन IT एप्लिकेशनाक चालना दिवन भारताचो वेंचणूक आयोग देशांतली एक सुविधाजनक प्रणाली विकसीत करता, जे वरवीं मोबायल फोनांत वेगवेगळे एप्लिकेशनां डावनलोड करून खंयच वचनासतना मतदाना संबंदीत सगळ्या सुविधांचो लाव मतदार घेवंक शकतात. अशा कांय एप्लिकेशनांची म्हायती हांव दिवपाक सोदतां, जाचे वरवीं मतदार वळेरेंत आपलें नांव जोडपा खातीर कसलोच त्रास करिनासतना मतदार अर्ज करपाक शकता. ताका मतदार हेल्पलायन ॲप अशें म्हणटात. ह्या ॲपा वरवीं तुमी मतदार वळेरेंत तुमचें नांव तपासूंक शकतात. म्हायतीत कसलीय चूक आसल्यार मागीर तुमी दुरुस्ती खातीर अर्जूय करूंक शकतात. वेंचणुकेक उबे राविल्ल्या सगळ्या उमेदवारांची म्हायती ह्या ॲपा वयल्यान तर मेळटाच, ते भायर वेंचणुकेच्या निकाला विशींची सगळी म्हायतीय बी हांगा पळोवंक मेळटा. तेच प्रमाण आनीक एक म्हत्वाचो ॲप म्हळ्यार सी विजील ॲप, जो मतदानाच्या दिसा मतदान केंद्राचेर कसलीय अडचण दिसली जाल्यार मागीर मतदार ताचेच कडेन संबंदीत फोटो वा व्हिडियो करून घालूंक शकता. अशी सुविधा नागरिकांक दिता ते आसा हे सी विजील हे ॲप. भारतीय वेंचणूक आयोग अशा दर एक कागाळीचेर थारायिल्ल्या वेळा भितर बेगोबेग कारवाय करता. आमचे कडेन जोडले बद्दल तुमचे खूब खूब आभार. इश्टानो, ह्या एप्लिकेशनाचो जांणी लाभ घेतला तांचे आमी अणभव आयकुया. मेरा नाम प्रतीक है और मैं मध्य प्रदेश का. म्हजें नांव प्रतीक आनी हांव मध्य प्रदेशचो. म्हज्या गांवांत म्हज्या एका इश्टाचो बापूय एका उमेदवाराचो खूब प्रचार प्रसार करतालो. पूण जेन्ना ताणें वेंचणूक आयोगाच्या KYC अर्थात नो your candidate ह्या ॲपाचो वापर करून त्या उमेदवाराच्या गुन्यांवकारी नोंदी विशीं ताणें पळयलें, तेन्ना आतां तांणी आपलें मत बदल्लां. तेन्ना सावन वेंचणूक आयोगाच्या ह्या उपक्रमाचो आमच्या पुराय गांवांत व्हड प्रमाणांत वापर जावपाक लागला. मेरा नाम जोगिंदर सिंह है। सी विजिल ऐप तो म्हजें नांव जोगिंदर सिंग। सी विजील ॲप हें खऱ्यांनीच एक बरें ॲप आसा। सी विजील ॲपा विशीं हांवें आयकलां। वेंचणुके वेळार मतदारांक भुलोवपाक पयशे आनी पार्ट्यो हांचो खूब वापर जाता। आतां हें सी विजील ॲप वापरपाची संद मेळ्ळी ना, पूण फुडल्या वेंचणुकांनी हो ॲप वापरून आमी चुकीच्या उमेदवाराक केन्नाच जिखूंक दिवचे नात। मेरा नाम फरहत खान है। मैंने केवाईसी म्हजें नांव फरहत खान। हांवें केवायसी ऍप पळयलो आनी समजलें की तातूंतल्यान तुमच्या उमेदवाराची खूब बरी म्हायती मेळूं येता। एक उमेदवार आमचे वटेन मतां मागपाक आयिल्लो, पूण ताणें खंयच्याच गुन्यांवकारी वावरांत वांटो घेतला काय ना हें आमकां त्या वेळार कळ्ळें ना। जे वेळार हांवें ही म्हायती ह्या ऍपा वरवीं काडली ते उपरांत म्हाका योग्य मनीस वेंचून काडपाक मेळ्ळो। मेरा नाम अरविंद कुमार है। पीडब्ल्यूडी ऐप से म्हजें नांव अरविंद कुमार। आमकां पीडब्ल्यूडी ॲपाचो खूब फायदो जालो। म्हज्या आज्याची पिराय 100 वर्सांची। स्वातंत्र्या पयलीं मतदान करपाचें सपन तांणी पळयल्लें आनी स्वातंत्र्या उपरांत सगळ्या वेंचणुकांनी वांटोय घेतिल्लो। हे पिरायेचेर लेगीत फाटल्या वेंचणुकेंत तांणी ॲपा वरवीं बुथाचेरूच वचून मतदान करपाची इत्सा उक्तायली। ॲपाच्या माध्यमांतल्यान बुथाचेर व्हील चॅराची सोय जाली आनी आज्यान आपलें मतूय दिलें। ताका खोस जाली तें हांव शब्दांत सांगूंक शकना। इश्टानो, मतदाता जंक्शनची ही कार्यावळ सगळ्यां खातीर आसा। चलात आयकुया आमचे सेलिब्रिटी आयकॉन अभिनेता आमिर खान कितें सांगतात ते। हम अक्सर भूल जाते हैं कि इस वोट के अधिकार को हम तक पहुंचाने के लिए हमारे पूर्वजों ने कितनी बड़ी बड़ी कुर्बानियां दी थी। इसीलिए उनको याद करते हुए, उनकी कुर्बानियों को याद करते हुए आज मैं आपके सामने एक शपथ लेना चाहूँगा। ये मेरे हाथ में तिरंगे के रंग के 3 धागे हैं, इन्हें मैं अपनी कलाई पे बांधूंगा। ये नाजुक धागे उस मजबूत शपथ का प्रतीक है कि मैं न डर से, न दबाव से, न धर्म जाति के नाम पर, न पैसों के लिए, न किसी और लालच के लिए मैं अपना वोट नहीं बेचूंगा। और ये धागे मेरी कलाई से तब तक नहीं उतरेंगे जब तक मैं इन्हीं हाथों से आने वाले चुनाव में वोट न डाल दूं। ये मेरी शपथ है अपने आप को, अपने वतन को, और मेरी चाहत है कि आप भी इस शपथ में मेरा साथ दें। जय हिंद। आनी आतां आमच्यो सिटीजन आयकन आपली क्रिएटिविटी घेवन कितें नॉलेज शेअर करतात तें आयकुया। हेलो एवरीवन, मेरा नाम साक्षी पांडे है। मैं शाहपुर सुहावल अयोध्या उत्तर प्रदेश से बोल रही हूँ और मैं स्टडी करती हूँ। मैं आज इस कार्यक्रम से जुड़कर खुद को बहुत ज़्यादा भाग्यशाली महसूस कर रही हूँ। मैं कुछ लाइनें इस प्रोग्राम को और आप लोगों को सुनाना चाहती हूँ। मतदान मेरा अधिकार, मतदान मेरी जिम्मेदारी, सच्चे को चुनिए और अच्छे को चुनिए, अपने एक वोट की अहमियत को समझिए। सब कामों को छोड़कर करना है यह काम, एक दिवस मतदान का बाकी दिन आराम। ईंट एक से एक जुड़ बने महल आकार, एक एक मत से बने प्रजातंत्र सरकार। तो मैं आप लोगों से निवेदन करना चाहूँगी कि अपने एक वोट की वैल्यू को समझिए और मतदान देने जरूर जाइए। Thank you. लोकतंत्र की पहली ताकत है हमारा मतदान। जिम्मेदार यहाँ हर नागरिक की यही तो है पहचान। अपने विवेक से उसे ही चुनोगे जिसमें न हो कोई खोट, तभी तो बढ़ेगा ये देवास हमारा बिना कोई रोक टोक। जब निकलोगे और दोगे अपना कितली म्हायती मेळ्ळी न्हय आमकां हांचे कडल्यान। चलात आतां ह्या घरान वचून पळोवया कितें चल्लां तें। अरे रवी, कितें भानगड आसा रे तुजी? पळयता तेन्ना फोनात पळयता तो। मम्मी, तूं मगे तापयत आसता बेश्टी। आं, तुका खबर तरी आसा हांव फोनार कितें करता? कितें गेम खेळटा आसतलो कसली तरी आनी कितें? ना डियर मम्मी, हें पळय, हांव इलेक्शन कमिशनाचे वेबसायटीर कांय एप्लिकेशनां पळयतां। हय, मातशें म्हाकाय दाखय पळया। अशें कशें? जेन्ना सांजे वेंचणूक काका आनी कल्पना दिदी घरा येतली तेन्ना दाखयता। आयज क्वीज आसा न्हय? घे, आयज सांज जावचे पयलींच आयली तुजे काका आनी कल्पना। हय तर रवी, तयार आसा मरे क्विजान हारपा खातीर? हांव कित्याक हारतलो? सगळी खबर आसा म्हाका। अरे बाबा, तुजें दीदी तुका चाळयता आनी तूं चाळवता. सुरवात करुया क्विजाक. हय, तर रवी, हो पयलो प्रस्न. वोटर हेल्पलायन ॲपान एका वोटरा खातीर कसले कसले ऑप्शन्स आसतात? तुजो वेळ सुरू जाता आतां. हांव सांगता, ह्या ॲप्लिकेशनांत मतदार बारकोड स्कॅन करून, एपीक नंबर घालून वा आपले डिटेल्स घालून वोट रजिस्ट्रेशन, ट्रान्सफर वा शिफ्टींग बी ऑनलायन करपाक शकता. वांगडाच वेंचणुकेची घोशणा, आपल्या पोलिंग स्टेशनाची म्हायती आनी आपल्या BLO म्हळ्यारच बूथ लेवल ऑफिसराची म्हायती मेळोवपाक शकता. वा, तितलेंच न्हय तर डिजिटल फोटो वोटर स्लिपूय काडपाक मेळटा. राजकारणी पार्टी आनी उमेदवाराची म्हायतीय मेळटा आनी तुमचें फेवरेट काम पोलिंगाच्या दिसा सेल्फी घेवन ती अपलोडूय करपाक शकता आनी इलेक्शनाचो रिजल्टूय मेळोवपाक शकता. आनी सांगो फुडें. पुरो पुरो पात्रांव, थोडी एनर्जी म्हज्या प्रश्ना खातीरूय दवर. म्हजो प्रश्न असो आसा की खंयच्या ॲप्लिकेशनाचेर खंयची पार्टी वोटा बदला नोट वाडटा वा अल्कोहोल वा खंय हेट स्पीच दिल्या, कोणें दिल्या, खंय फेक आनी पेड न्यूज चल्ल्या ह्या संबंदान म्हायती दिवपाक शकतात? हो तर सामको सोंपो प्रश्न आसा काका. सीव्हीजीज ॲपाचेर जाची घोशणा भारताच्या वेंचणूक आयोगा द्वारा 25 जानेर 2019 दिसा केल्ली. आतां म्हाजी पाळी. हें सांग रवी, बूथ ॲप्लिकेशनाचे फीचर्स कितें? ओ हो, आयल्या बरोबर प्रश्न उडोवप सुरू केले. वांगडा च्या आनी एक खावपाक घेयात. दीदी, ह्या ॲप्लिकेशनांत बूथ रिलेटेड सगळी इन्फॉर्मेशन मेळटा, जशें बुथाचेर तुमचो क्यू नंबर कितें, बुथाचेर वोट कितले आयल्यात. पुतण्या, आतां हें सांग, PWD application आनी KYC ॲप्लिकेशनांत कितें आसता? काका, KYC ॲप्लिकेशनांत तुमी पळोवपाक आनी अपडेट करपाक शकता की तुमची सगळी व्यक्तिगत म्हायती बरोबर आसा वा ना, आनी जर चुकल्या जाल्यार तुमी सुदारपाकूय शकतात. PWD ॲप्लिकेशनांत तुमी दिव्यांगा खातीर व्हीलचॅरीचे बंदोबस्त करपाक शकतात. दृश्टीबादीत मतदारां खातीर येरादारी सुविधेची वेवस्था मागपाक शकता. अरे वा, रवी खातीर ताळयो. बेस्टा बेस्ट पुतण्या. आयज हांवें हाका खूब तापयलो, फोन वापरता म्हण. म्हाका कितें खबर म्हजो पूत वेंचणुके बद्दल म्हायती एकठांय करता म्हण. शाब्बास रवी, तूं असोच मेहनत करीत राव आनी लोकां भितर जागृताय करत राव. तर आतां वेळ जाला क्विजाच्या जैतिवंता बद्दल सांगपाचो. तर आयकुप्यानो, चवथ्या वाट्याचो प्रस्न आशिल्लो BLO म्हळ्यार बूथ लेवल अधिकाऱ्याची नियुक्ती कोण करता, आनी हाजें अचूक उत्तर आसा इलेक्टोरल रजिस्ट्रेशन ऑफिसर. आनी जैतिवंत आसात विशाल त्र्यंबक राठोड, शकुंतला नगर, जालना, महाराष्ट्र. आतां हो आसा आयचो प्रस्न. मतदारा संबंदीत सगळीं ॲप्लिकेशनां खंयच्या वेबसायटीचेर सोंपेपणान मेळटात? प्रश्न परतून आयकात. मतदारा संबंदात सगळीं ॲप्लिकेशनां खंयच्या वेबसायटीचेर सोंपेपणान मेळटात? तुमच्यो जापो आमकां सोमारा मेरेन मेळूंक जाय. व्हॉट्सएप नंबर 99 99 03 1950. हां, 99 99 03 1950. तुमची जाप धाडटना यादीन तुमचो नामो आनी मोबायल नंबरूय आमकां धाडात. ताचे वयल्यान आमी तुमच्या लागीं संपर्क करूंक शकतले. तुमकांय संद मेळपाक शकता. आमकां बरोबर जाप आमच्या व्हॉट्सएप नंबराचेर दियात 99 99 03 1950. आतां आमी निरोप घेतात. मेळुया फुडल्या आठवड्यात. नमस्कार. एकामेकाक मेळटले, लोक मेळटले, वोट घडटली लोकशायेची सिस्टम, लोकशायेची सिस्टम. मतदार जोडटले तेन्ना जातले सोबीत नवे कनेक्शन, सोबीत नवे कनेक्शन. मतदाता जंक्शन, हॅशटॅग मतदाता जंक्शन, मतदाता जंक्शन. ही आशिल्ली आयची वळेरी मतदाता जंक्शन. तुम्ही ऐकतात आकाशवाणी पणजी.